इंडियन फुटबॉल लिगांत आयतारा जाल्ल्या गेमींत डॅम्पो स्पोर्ट्स क्लबान खडेगांठ डिफेन्साचें प्रदर्शन करीत यजमान शिलाँग लाजोंगा कडेन 0-0 ड्रॉतल्यान 1 पॉयंट जोडलो. शिलाँगांत जाल्ले हे गेमीक हज्जारांनी लोकांच्या नेटार शिलाँग लाजोंग पंगडान पुराय गेम डॉमिनेट केली, पूण तांकां गोल मारपाक मात अपयश आयलें. हाचें मुखेल कारण म्हळ्यार कोच समीर नायकाच्या मार्गदर्शनान डॅम्पो पंगडान केल्लें पेजाद डिफेंडींग. हे गेमी उपरांत शिलाँग लाजोंगाचे 18 पॉयंट जाल्यात आनी ते टेबलांत दुसऱ्या सुवातेर आसा. गोंयांत चल्ले मॅचींत डॅम्पोन शिलाँग लाजोंगाक कांयच न्ही कशे 3 गोलांनी हरयल्ले, पूण तांकां आज ड्रॉ जोडपाक दैवाची साथ मेळ्ळी म्हळ्यार अतिशयोक्ती जावची ना. ही मॅच सुरू आसतना शिलाँगाक बारीक पावस पडटालो, तशेंच हो ग्रावंड आसा तो आर्टिफिशियल टर्फ आशिल्ल्यान खेळपाचे जे कंडिशन्स आसा ते पुराय तरेन गोंयाक कंपेर करीत जाल्यार वेगळे आशिल्ले आनी तातूंतच ह्या आव्हानांत आनीक खरपण आयलें हातूंत दुबाव ना. हे मॅची उपरांत डॅम्पो पंगडाचेर 10 मॅचींनी 10 पॉयंट जाल्यात आनी चॅम्पियनशीप रावंडांत आमचे गोल्डन इगल्स निमाणे सुवातेर आसात. डॅम्पोची फुडली मॅच 1 मेक राजस्थान युनायटेडा आड लुधियानांत जातली.